नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यांत खंयच्याच नव्या कसिनोक परवानो दिवंक ना आनी दिवचे ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. गोंयांत साखर निर्मिती करपी संजीवनी साखर कारखानो बेगीनूच परतून सुरू करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय सरकारान फर्मागुडी ITIत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय एप्रेंटिसशीप मेळावो घडोवन हाडला. ह्या मेळाव्यांत 25 परस चड आस्थापनां 400 परस चड एप्रेंटिसशीप संदी उपलब्ध करून दितली. गोवा माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळान आयोजीत केल्ल्या सुमन कार्यशाळेचें आयज उक्तावण जालें. ह्या कार्यशाळेंत 75 शाळा मुखेली वांटेकार जाल्यात आनी BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशिपांत भारताची मिश्र दोट्टी जोडी ध्रुव कपिला आनी तनिषा क्रास्तो हांणी प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल घालां. आतां पुराय खबरो. राज्यांत खंयच्याच नव्या कसिनोक आमी परवानो दिवंक ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. सध्या आशिल्ले 6 कॅसिनो हे पोरणे आसात. तशेंच खंयच्याच नव्या कसिनोक आमी परवानो दिवचे ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. कॅसिनोक आमी खंयचेच लायसन्स दिवना. ओके, ओल्ड कॅसिनो जे आसा पळय तेज्या व्यतिरिक्त एकूय कॅसिनोक आमी आनी एक्स्ट्रा लायसन्स दिवंक ना आनी नवीन लायसन्स दिवचे ना. देशात साखरेचे उत्पादन करतना ताका तंत्रज्ञानाची जोड दीत साखर निर्मिती वाडोवप तशेंच इथेनॉल E20 पेट्रोल सारखी उर्जा निर्मिती करपाक देशाच्या उदरगतीक हातभार लावपाक उसाची पिकावळ घेवपी शेतकार आनी साखर तशेंच उसापासून हेर उत्पादनां तयार करपी उद्देजकांची म्हत्वाची भूमिका आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. इंधनाचो बरो पर्याय म्हण E20 पेट्रोला कडेन आयज देश पळयता. ताका लागून शेतकार अन्नदाता पासून आयज उर्जा दाता जाला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत साखर निर्मिती करपी संजीवनी साखर कारखानो बेगीनूच परतून सुरू करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. शुगर के साथ साथ आपने जो इथेनॉल फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं और विच इज एन E20 जो पेट्रोल में ऐड कर रहे हैं, विच इज एन अगेन गिव्स अ बूस्ट फॉर द फार्मर्स, जिससे आप अन्नदाता से आप ऊर्जादाता बन गए हैं. ये तो बात जरूर कहूंगा. और जो ऊर्जादाता बनने के कारण which will help for the Indian economy in long run. साखर तंत्रज्ञ असोसिएशन ऑफ इंडिया वतीन आयोजित 84वे वार्षिक अधिवेशन आणि आंतरराष्ट्रीय साखर प्रदर्शन 2026 कार्यावळीत मुखेलमंत्री मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ही कार्यावळ 20 ऑगस्ट मेरेन ताळगांवां डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमात आयोजित केल्या. साखर उद्देगांत डिजिटल तंत्रज्ञान आणि स्वयंचलित यंत्रणांचो वापर वाडोवप, उत्पादन खर्च कमी करप आणि शाश्वत पद्दतींनी साखर उत्पादन करप ह्या विशयाचेर अधिवेशनात भर दिलो. साखर आणि संबंधित उद्देगां खातीर नवे तंत्रज्ञान, ऑटोमेशन, डिजिटल मॉनिटरिंग, शाश्वत उत्पादन पद्दती आणि भविष्यातलो उद्देग ह्या विशयाचेर चर्चा जावपाची आसा. प्रदर्शनात 100 परस चड कंपन्यो, तंत्रज्ञान पुरवपी संस्था आणि केमिकल उत्पादक आपली उत्पादनां आणि तंत्रज्ञानां सादर करतले. अधिवेशनात तांत्रीक सत्रां वांगडा हेर खासा सत्रांचें लेगीत आयोजन केलां. गोंय सरकारच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालयान फर्मागुडी हांगाच्या सरकारी उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थेच्या सहकार्यान फर्मागुडी ITIत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय एप्रेंटिसशीप मेळावो घडोवन हाडला. इत्सूक उमेदवार आनी उद्देग प्रतिनिधींनी एकाच माचयेर हाडून अप्रेंटिसशीप आनी करियर संद दिवपाचो ह्या मेळाव्याचो हेत आसा. ह्या मेळाव्यांत 25 परस चड आस्थापनां वांटो घेतली आनी तरणाट्यां खातीर 400 परस चड एप्रेंटिसशीप संदी उपलब्ध करून दितली. तशेंच 200 परस चड रोजगार संदी मेळपाची शक्यताय आसा. केंद्रीय वीज आणि नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक 20 ऑगस्टाक फाल्यां DCTच्या श्रीनिवास सिनाय धेंपो महाविद्यालयात CBC गोंयच्या विकसीत भारत खातीर नशामुक्त युवा संकल्प अभियान ह्या विशयाचेर मल्टीमिडिया प्रदर्शनाचें उक्तावण करतले. तरणाट्यां मदीं घुवळी वखदांच्या हानिकारक परिणामां विशीं जागृताय निर्माण करप आनी तांकां भलायकेक बरी आनी सकारात्मक निवड करपाक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या 2 दिसांच्या प्रदर्शनाचो हेत आसा. विकसीत भारतच्या संकल्पनेप्रमाण आरोग्यदायी, उत्पादक आणि घुवळी वखदां मुक्त समाज उबारपाक तरणाट्यांक सक्रीय भागधारक म्हूण मुखार हाडपाचो हे कार्यावळीचो यत्न आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. छायाचित्रात बदलतो काळ, संस्कृताय, सैम तशेंच हेर पैलू फोटोंतल्यान दाखोवपाची तांक आसा. बातमेक जोडिल्लो एक फोटो बातमेत नेमकें कितें घडलां ताचें वर्णन फोटोच्या माध्यमांतल्यान आनी प्रभावीपणान करता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. ते संवसारीक फोटोग्राफी दिसाच्या आनी गोंय छाया पत्रकार संघटनेच्या 19व्या वर्धापन दिसाच्या फाटभुंयेर आयोजीत कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वरवीं छाया पत्रकारांक खातीर कॅमेरा दिवपाक दितात त्या सरकारी अर्थीक सहाय्यात वाड करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. संवसारीक फोटोग्राफी सर्तींतल्या जैतिवंतांक ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं इनामां भेटयलीं. हे शिवाय संघटनेन फोटोग्राफीचें खाशेलें प्रदर्शन मांडलां. हे वेळार गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक अभीर हेदे, गोंय छाया पत्रकार संघटनेचे अध्यक्ष संदीप देसाय तशेंच सचीव आतिश नायक हाजीर आशिल्ले. दक्षिण गोंयांत कुडतरेच्या एका कुटुंबाक प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणेखाला आदार मेळिल्ल्यान जुवारी न्हंयेत पिंजऱ्यात नुस्तें संवर्धनांतल्यान हे कुटुंब दर म्हयन्याक 1.5 लाख रुपया वयर जोडटा. गोंयच्या नुस्तेमारी खात्या कडल्यान प्रशिक्षण आनी अर्थीक मजत मेळून आग्नेलो लुईस आनी ताची घरकान्न मॅन्युएलिना हांणी हो उपक्रम सुरू केलो. हे कुटुंब वर्सभर नुस्त्याचें उत्पन्न घेता आनी थेट गिरायकांक आनी मडगांव बाजारात विकता. दर दिसा 15 ते 20 गिरायकां तांच्या घरांतल्यान नुस्तें विकत घेतात जाल्यार सुमार अर्दे नुस्तें पुरवण मडगांव बाजारात जाता. नुस्तेमारी खातें तांकां तंत्रीक मजत करता. सरकारी आदार आनी प्रशिक्षणाक लागून ह्या ल्हान प्रयोगाचें उदरनिर्वाहांत रुपांतर करपाक मजत जाली अशें आग्नेलो हांणी सांगलें. केज फार्मिंग अरेंजमेंट कोरून हांवें केज गायल्यो आनी मागीर म्हाका गव्हर्मेंटान सबसिडी दिली. तेजेर हांवें नुस्तें गायलो आहा. 8-9 मंथ्स लागताय म्हाका 1 किलो करपाक आनी 2-3 किलो करपाक म्हाका 17-18 मंथ्स लागताय. हार्वेस्टिंग करता म्हणून आतां रेनी सिजनाक हार्वेस्टिंग चालू करतलो. ते हांव फूल इयर भर हांव हार्वेस्टिंग करता. म्हाका 20, 25, 30 दिसा हार्वेस्ट करीत रावता. गोवा माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळान आयोजीत केल्ल्या नेतृत्व विशयावेल्या सुमन ह्या 2 दिसांच्या कार्यशाळेचें आयज सकाळीं उक्तावण जालें. राज्यांतल्या शाळा मुखेल्यांक खातीर गोवा बोर्डाच्या मंथन सभाघरांत सुरू आशिल्ल्या ह्या कार्यशाळेंत 75 शाळा मुखेली वांटेकार जाल्यात. शाळांच्या मुखेल्यांक वेगवेगळीं कामां आसतात आनी तातूंत तांच्या कुशळटायेचो कस लागता अशें कार्यशाळेचें उक्तावण करतना अध्यक्ष भगिरथ शेटये हांणी सांगलें. पुणेच्या डेक्कन शिक्षण संस्थेच्या पालवान ही कार्यशाळा संपन्न जाता. ह्या 2 दिसांच्या कार्यशाळे उपरांत शाळा मुखेल्या मदीं वेगळी उमेद तयार जातली असो हावेस कार्यशाळेचे संचालक डॉ. जयंत कुलकर्णी हांणी उक्तायलो. थिवेच्या अवचित वाड्यार हो वाठार पाचवो, नितळ आनी सोबीत करपाच्या हेतान फुलांच्या रोपांची लागवड आनी सोबीतकाय मोहीम घडोवन हाडल्या. मंत्री निळकंठ हळर्णकार, पंचवांगडी, कार्यकर्ते आनी थळाव्या लोकांच्या हाजेरीत ही कार्यावळ जातली. पर्यावरण जागृताय, समुदाय सहभाग आनी भौशीक सुवात पाचवी करपाचो ह्या उपक्रमा फाटलो हेत आसा. BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशिपांत भारताची मिश्र दोट्टी जोडी ध्रुव कपिला आनी तनिषा क्रास्तो हांणी प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल घालां. सात्विक साईराज रंकीरेड्डी आनी चिराग शेट्टी लेगीत वॉक ओव्हर मेळ्ळ्या उपरांत प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल्यात. मात एकोडे खेळगडे लक्ष्य सेन आनी उन्नती हुड्डा ह्या सर्तींतल्यान भायर पडल्यात. दादल्यांच्या क्रिकेटांत आयज गोलात जाल्ले 2 मॅचींचे मालिकेचे पयले कसोटीत भारतान श्रीलंकेचेर 165 धांवड्यांनी जैत जोडला. 372 धांवड्यांचो फाटलाव करतना श्रीलंका 5व्या दिसा फकत 206 धांवड्यो काडपाक पावलो. 2 मॅचींचे हे मालिकेत आतां भारत 1-0 असो मुखार आसा. फुडल्या कांय दिसांनी 24 तारखे म्हणसर गोंयांत खासा शिटकावणी कांयच ना. राज्यांत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन सांगलां. वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताका लागून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें टाळचें अशेंय वेधशाळेन सांगलां. वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजींत चडांत चड तापमान 31.6°C आनी उण्यांत उणें तापमान 26.2°C इतलें नोंद जालां. आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राज्यांत खंयच्याच नव्या कसिनोक परवानो दिवंक ना आनी दिवचे ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. गोंयांत साखर निर्मिती करपी संजीवनी साखर कारखानो बेगीनूच परतून सुरू करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंय सरकारान फर्मागुडी ITIत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय एप्रेंटिसशीप मेळावो घडोवन हाडला. ह्या मेळाव्यांत 25 परस चड आस्थापनां 400 परस चड एप्रेंटिसशीप संदी उपलब्ध करून दितली.
गोवा माध्यमीक आणि उच्च माध्यमीक मंडळान आयोजीत केल्ल्या सुमन कार्यशाळेचे आयज उक्तावण जाले. ह्या कार्यशाळेत 75 शाळा मुखेली वांटेकार जाल्यात आणि BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशिपात भारताची मिश्र दोट्टी जोडी ध्रुव कपिला आणि तनिषा क्रास्तो हांणी प्री क्वॉर्टर फायनलीत पावल घाला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7 वरां जावन 25 मिनटांचेर. नमस्कार.